कितले दिसांनी येयले आयज? 3 दिसांनी. 3 दीस गेल्ले शुक्रारा येयल्ले मरे गाडी. आहे ना, हा, भरवून गेले. 3 दीस जाले. तुगे म्हणण्याप्रमाणे 3 दीस जाले. तुम्ही आता हे टेंडर तुमका मेळ्ळा ना ना आणि कोणाक मिळते मग खबर ना. पण तुम्ही आता कोणा हितून येता? आता सध्या आम्ही पंचायती धाडले आमका. पंचायत धाडटा. हय स्टाफ बीन सगळे पंचायतीचे. हय हय. आता 3 दिसांनी येयल्या 3 दीस. आणि बाकीचे दीस कितें करपा लोकांनी कचरो? आता दुसरे कडे धाडटा न्हू, तेंच्याकडे लोकच ना न्हू. लोकच ना. हय आसा 4 जण हय कितें हय सध्या 4 जण घेवन सगळे 9 वाडो जायना तो. कळ्ळें. हा. ओके. आता बाकी आता 2 दीस हांगा गेल्यार ते सायडीन वयता, ते 2 दीस सोडटा, मागीर हे सायडीन येता. पूण आता लोकांनी कचरो करपा कितें? आता ते तांकां विचारचें पडटलें. तुमकां लागून लोक कचरो दवरतात. बरोबर. पयलीं लोक कितें करताले? पयलीं तो झाडामुळान जावं आनी खंय घालताले, जावं उजो लावन उडयताले. बरोबर आता तुमी व्हरता म्हणटा पंचायतीक दिसा 2 रुपया आमचे लोक फारीक करता. बरोबर. जाल्यार हो कचरो तुमी डेली व्हरपाक जाय. हय हो डेली आतां व्हरना. आमी लोकां कडल्यान आयकला त्या प्रमाणे गेल्ले शुक्रारा गाडी येयल्ली. बरोबर. पूण तूं म्हणटा 3 दिसांनी येयल्या. 3 दीस जाले. ओके. 3 दीस. बरं ना गे? लेबर नाही रे. असा 4 जण असा. काल एकटो आयला. 3 जण आशिल्ले आम्ही. कळ्ळें. मधी 2 जण आशिल्ले. आम्ही म्हणून किती करतले? आता तुमी पेमेंट कोण पंचायत करता? पेमेंट ते कोण करता ते आमकां खबर ना. अजून पेमेंट अजून दिवं ना. कांयच सांगू ना. कितली सांगल्या दिसा? दिसा ते हिसा कितली म्हणा अजून दिसा गॅरंटी कितली सांगल्या हा 700 म्हणून. पळया दिता त्यांना. कळ्ळें. आता तुमी हेवटेन डेली पावनात आता. डेली म्हणल्यार अशी पयल्यान पावतले. मागीर लोकांनी कचरो कितें करप? किती करप म्हणल्यार पंचायतीन तर सांगला दिसाक लेबर तशी लेबर वेळ जाल्यार आमी घेता न्ही. हय 2 रुपये दिसाक म्हणटा ते, आनी कचरो आमी डेली व्हरतले डोर टू डोर म्हणटा. पूण आतां पळयलें जाल्यार तुमचो कचरो व्हरपाक जे आसा तुमी कमी पडटा. लेबर घेतलेला आम्ही सदां येवन डेली येवन घेतले. लेबर ना मातशें पण आमकां येना पडला इतली आनी काय ना. लेबर ना म्हणजे कोणाची मिस्टेक आहे आता? पंचायतीची म्हणटा तो. कोणा मिस्टेक लेबर मेळपा जाय न्ही तशी. कोण हे कामा म्हणल्यार कोण येयना. कितें करया? येता 1 दीस 2 दीस येता परत वयता. दुसरे आनी कोणा हाडची पडटा आनी कितें करया? कितले दिसांनी येयले गे आयज? अगे हा पत्र कितले दिसांनी येयल्या? लेबर ना पत्र ना दिसान कितले येयल्या तुमी हांगसर कचरो व्हरपाक? तेन्ना येयले खबर ना पत्र. याद ना? याद ना. हांव थंय उरलेले. आता 8 दिसान गेल्ले शुक्राराक कचरो व्हरपा येयल्ले खंय तुमची गाडी? आता लोकांनी कचरो कितें करपाचो? पंचायती वचून विचारपाक. पंचायतीत हाडपाचें. ओके. नमस्कार. हांव आसा सावड्ड्या पंचायत एरियेक वार्ड नंबर 1 आंबेउदक हांगसर आसा. आनी वार्ड नंबर 1 अशें करून लोकांच्या तकल्यानूय गेल्लो आसा. कित्याक वार्ड नंबर 1 अशे खुबशे इश्यू जातात आनी ते सदांच हांव हायलायट करीत आसता. आयज एक इश्यू हांव हायलायट करपाचो आसलो तो म्हणजे कचऱ्याचो. जो कचरो जी पंचायत कलेक्ट करता त्या इश्यूचेर हांव सकाळी 8 जावन 15 मिनटांनी व्हिडिओ लायव्ह करपा आसलो. पूण जालें कितें, अचानक म्हाका मातसो टायम लागलो. कित्याक मातसो पावस पडो, भायर येवपाक मेळनासलेलें म्हणून टायम जालो. तेज्या उपरांत कळ्ळें की कचरो व्हरपाक जी गाडी येता ही आयज येयल्ली आसा. सो आयज सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार इतलोच की कचऱ्याची जी गाडी आसा ही गेल्या शुक्राराक येयल्ली. आयज वार जावन आसा, ब्रेस्तार जावन आसा, 11 तारीख आयज. आनी गेल्ल्या शुक्राराक येयल्ली अशी लोकां कडल्यान म्हायती मेळटा. लोक सांगतात की शुक्राराक येयल्ली तेज्या उपरांत गाडीच हांगसर येयल्ली ना. हांव पंचायतीक इतलेंच विचारपाक सोदतां, जी सावड्ड्या पंचायत आसा ही सावड्ड्या मतदारसंघान ही सावड्ड्या पंचायत एरियेक वार्ड नंबर 1 गाडी 4-5 दिसांनी कित्याक येता? तुमी सांगलेलें डोर टू डोर आमी कचरो कलेक्ट करतले, डेली येतले, दिसाक 2 रुपया आमचे लोक फारीक करतात. म्हयनो जालो की पयशे व्हरपाक एक पंचायतीची मनीस येता. पंचायतीन तिका कामाक दवरले आसतले तें आमकां खबर ना. ती मनीस येता आनी ते पयशे जे आसा लोकां कडल्यान व्हरतात. फाटीं जेन्ना स्टार्ट केल्लो कचरो त्या वेळाचेर गाडी कंटिन्यू येताली, ना अशें ना. आतां खंय तेंचो टेंडर काय कितें सोंपलेलो आसा. सो टेंडर सोंपला जाल्यार पंचायतीचें एक हें आसपाक जाय आसलें की
टेंडर सोंपला जाल्यार पंचायतीन तो कचरो कलेक्ट करपा जाय आसलो. पंचायत आतां कलेक्ट करता कशी 4 दिसान 5 दिसान. गेल्या शुक्रारा साकून आज मेरेन आयज 6 दीस आसा. रिक्षेवालो जो चलयता गाडी चलयता तेका विचारले जाल्यार तो म्हणटा 3 दीस पयलीं येयल्ले म्हणटा. पूण लोक सांगतात 6 दीस जाल्ले आसा आयज. 6 दिसांच्या पयलीं शुक्राराक हांगा गाडी येयल्ली. सो म्हाजी एकच पंचायतीक रिक्वेस्ट आहा, तुमी जर कचरो कलेक्ट करता जाल्यार दिसान दीस कलेक्ट करचो. दिसान दीस कलेक्ट जर करिनात जाल्यार लोक पंचायतीन हो कचरो घेवन येवपाक शकता. हो एक हिंट हांव पंचायतीक दिवपाक सोदतां. कोण येतलो केन्ना येतलो हेंवूय सांगना, पूण जरी कचरो डेली व्हरपाक येना जाल्यार पंचायतीन हो कचरो घेवन येवपाचें. कित्याक पंचायत पयशे घेता, पंचायत आमचे कडल्यान पयशे घेता म्हणून लोक कचरो दवरतात. आतां हांव मातसो फाटीं वयता. आतां कचरो स्टार्ट जाल्यार चड तेंप जावना. हालींच कचरो पंचायत कलेक्ट करपाक लागलेली आसा. आनी हेज्या पयलीं इतलीं वर्सां लोकांनी हांगसर काडलीं, ती कशी काडली, गांवगिरो वाठारांत लोक कशे कचरो गांवांत दिश्टी पसून पडना, पूण तो कचरो कितें करताले लोक हेजेर हांव मातसो क्लियरिफिकेशन दिवपाक सोदतां. कचरो जेन्ना जातालो तेन्ना लोक जो वोलो कचरो आमी म्हणटात, जी भाजी आसतली, वेस्ट जी भाजी आसतली, जावं बटाट्याची साली आसतल्यो, जावं आनी कसल्यो साली आसतल्यो, ह्यो सगळो सामान जें आसा जें वोलो पदार्थ जो आसा, वोलो जें आसा आमचे भाजयेचे म्हण आनी कसले फ्रुट्स कुसलेले आसतले जावं आनी कितें, ते आयटम लोक काडून आपल्या एक तरी माडा मुळान पुरताले, नाजाल्यार एक खंयचे बरें झाड चिकवा मुळान नाल्यार आनी कसले हितून ते पुरताले. आनी जो सुको कचरो आसता, सुको कचरो लोक जी झाडाची पानां पडटा डेली सकाळी सांजची सान्न मारून जो कचरो एकटेन जाता तितून जाल्लो कागदां जावं प्लास्टीक आसतल्यो त्यो सदांच काय सामक्यो चड प्रमाणान लोक हाडिनात. म्हणजे ते थोडे प्रमाणान जो सुको कचरो आसतालो तो उज्यान घालून लोक लासून उडयताले. आतां हो जो सरकारान नवो कायदो हाडलेलो आसा तो कचऱ्या लागून, कचरो लोकांनी डोर टू डोर जेन्ना गाडी येतली तेन्ना कचरो लोकांनी त्या गाडयेक दिवपाचो आनी दिसाक 2 रुपया आमचो जे आसा ती पंचायत घेता. आतां तितून पळोवपाक गेल्यार कितें जाल्लें आसा, जेन्ना लोकां कडेन ऑप्शन नासलो त्या वेळार लोक हांवें आतां फाटीं सांगलो तशेंच लोक तो कचरो कितें ना कितें करून तो कचरो दिश्टी पसून पडनासलेलो. अशा परिस्थितीन लोक तेजी विल्हेवाट लायताले. आतां कितें जालां, आतां लोकांक एक संवय जाल्ली आसा, गाडी दारान येता, कचरो जो आसा हो कलेक्ट करून व्हरतात म्हणून लोक जो आसा कचरो तो स्टॉक करून दवरतात. वोलो एक सायडीन सुको एक सायडीन असो करून दवरतात. पूण आतां 4-4, 5-5 दीस 6-6 दीस जर गाडी येना जाल्यार तो कचरो ज्या जाग्यार दवरले कडलो कचरो कुत्री घेवन धांवतात, खंय वयता फोडटात, ते पिशव्यो फोडून उडयतात, तितूंतले जें कितें खावपाक मेळटा तें खातात. आनी ते अशेच तरेन हांगसर कचऱ्याचो एक विशय गंभीर जाल्लो आसा. सो लोक उलयतात, लोकांक लागून एक स्पेशल सांगता, लोक खूब उलयता अशें करया तशें करया, पूण जेन्ना उलोवपाक लायलें, जेन्ना सत्य परिस्थिती उलोवपाक लायली लोक उलयना. कित्याक लोक भितात. राजकारण आसा, कित्याक फाल्यां आपूण उलयलो जाल्यार आपलें कितें तरी काम जावचें ना, फुडें कितें तरी आमकां त्रास करतले, हेका भिवन लोक उलयनात. म्हाका लोकांनी काल साकून कितलेशेच फोन केले की अशें अशें कचऱ्या विशयी प्रॉब्लेम आसा, गांवांत कचऱ्याक गाडी येना. आनी वार्ड नंबर 1 दुसरें कितें आसल्यार एक सोड, वार्ड नंबर 1 पंचायत एरियेक, सावड्ड्या पंचायत एरियेचो वार्ड नंबर 1 हितून गाडी येना कचऱ्याची. लोक ओगी आसा, ऑथॉरिटी ओगी आसा, कोणाक जो हेड मास्टर केल्लो आसा तो ओगी आसा, सगळे ओगी आसा, पूण उलयता फाटल्यान. थोडे राजकारणी अशे आसा, बेपकां पावसा वेळार जी बेपकां ट्रॉव ट्रॉव करतात ते पावसा वेळार येतात, पावस पडटा तेन्ना. तेजे पयलीं कांय ना, कानांनी खबऱ्यो, सायडीन बसलेडे खबऱ्यो, पूण ग्रावंड रियलिटी उलोवपाक कोण ना, झिरो. वार्ड नंबर 1 ऑपोजिशन म्हणटा काबार, कांयच ना. आयज परिस्थिती हे वार्ड नंबर 1 जाल्ली आसा, उलोवपाक कोण सोदिना. सो सांगता, आयज जी गाडी येयल्या फाल्यां
तशीच येवपा जाय, पोरांय तशीच येवपा जाय. कित्याक लोक पंचायतीक पयशे फारीक करतात. आनी हांव पंचायतीक सांगपाक सोदतां, जर तुमची जर गाडी पावना टायमार, जर डेली येता तशीच जर कचरो घेवपाक गाडी येयना, हो नंदेश कचरो घेवन पंचायतीन येतलो, ही गॅरंटी दवरात. शुअर कचरो घेवन पंचायतीन येतलो. कित्याक हांवें स्वता पयशे पे केल्ले आसात, म्हयन्या पयशे पे करता. म्हणजे म्हाजो हक्क आसा की कचरो पंचायत घेता जाल्यार हो कचरो व्हरून पंचायतीन दिवपाचो. सो हांव आजुनूय रिक्वेस्ट करता पंचायतीक, कचरो जो आसा हो दिसान दीस व्हरचो. जशे तुमी पयशे घेतात तेजेर कितें तेजेर डिसिजन घेवपाक जाय. आतां हांवें लेबरां कडेन, जे लेबर येयल्ले तेंचे कडेन उलयला, ते म्हणटा की लेबर ना, डेली येवपा सारके लेबर ना. कोण म्हणटा आनी कितें. सो तें आमकां नाका, पूण आमकां गाडी डेली येयल्ली जायी. सो तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो न्यूज चॅनल, आनी ह्याच चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां लायव्ह पळोवपाक मेळटलें पंचायतीन कचरो घेवन वयतात ते लोक. स्वता हांव आसतलो. देव बरें करूं.